मुकेल वोल, हाँ तुमका खोरे संगता। हांगा उबी आसा तांतली, कांय जाणा देवाचे राज पोदबेन आयलेले देखलेल्या बोगोर मोची नात। नियालूंक आदार, तुका तोर खोल भावार्थ आसा, तूं खोऱ्यांनीच देवाचे राज पोदबेन आयकोला देखलोलो आनी उपरांत मोत्तोलो, होच आमचो खोरो भावार्थ जावं दी। खोरें म्हटल्यार खोरो भावार्थ एकदम कोटीन, आपल्याक खोरो भावार्थ आसा म्हूण जायते जाण सांगीत, पूण आपल्या कोण्यांनी तुमी आपलो भावार्थ दाखयना जायत जाल्यार तो तुमचो भावार्थ कसलो जायत? आनी आमचो भावार्थ कोण्यांनी दाखोवंक जाल्यार तो भावार्थ मेलोलो भावार्थ जातोलो। उतरांनी जायते सांगूंक शकता, पूण तेंच आमी कोण्यांनी दाखोवंक विसरता। जायते आमच्या पुर्वजांनी कोण्यांनी आपलो भावार्थ दाखयलो। आब्राम इसाक आपल्या एकल्याच पुताचो योद करूंक फुडें सरलो। कोण बापूय आपल्या एकल्याच पुताचो जीव काडूंक फुडें सरत? पूण आब्राम हाचो बाबा देवाचेर सोपून आसलो। तशेंच रहीब ही बायलेन बेड्ड्यांक बरे भाशेन घेतले आनी ती देवाक मानवली। आयच्या शुभवर्तमानांत चेजू अशें सांगता, शुभ वर्तमाना खातीर आनी मोचे खातीर आपलो जीव होगडायतीत ती आपलो जीव सांबाळतली। आनी आमी सगलो संवसार जोडीत आनी आमचो जीव इबाडीत जाल्यार आमकां कसलो फायदो? बागियोन दामियानान चेजूचेर बावात दवरून आपले यादनिकी जिवीत कोड फुटलेल्या खातीर भेटोवन उतरांनी न्हय, पूण कोरण्याची सेवा करून आपले जिवीत ताच्या सांगाता बापाक ओरपिले। मोसो थाराव, बेस्तेच उलोवन न्हय, पूण कोण्यांनी सेवा करूंक चेजूच्या भावार्थाक गोवाय दितेलें।